आज आम्ही 78 इंडिपेंडन्स डे मनयतात। सो सगळ्यात पयलीं सगळ्या गोंयकारांक तशेंच सगळ्या लोकांक 78व्या स्वातंत्र्य दिनाची शुभेच्छा दिता। आज गव्हर्मेंट हायस्कूल नेत्रावळी हांगा इंडिपेंडन्स डेया लागून जो प्रोग्राम केल्लो तातूंत भितर जे 5वेच्या भुरग्यांनी जे वेगवेगळी परफॉर्मन्सीस दाखयले, जशे की फॅन्सी ड्रेस, तातूंत तांणी विविध नेत्यांचे हें केलें आनी तशेंच पॅट्रियोटीक सॉंग आशिल्लें। बरे तरेन हांगा प्रोग्राम अरेंज जाल्लो आनी भुरग्यांचे आज प्रायजां मेळप ना मेळप ती इम्पॉर्टंट न्ही, पूण भुरग्यांनी मुखार येवन आपली जी कला आसा, आपले टॅलंट आसा हें परफॉर्म करप हें तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा। आनी जशें की नेत्रावळीचे हायस्कूल आसा ताची हें खबर आसा की हांगा ह्याय वर्सा 100 आउट ऑफ 100 तो SSCक रिजल्ट जाल्लो आसा। आनी चड हाजी गजाल म्हणल्यार हांगची 2 स्टुडंट्स ह्या नेत्रावळीच्या सांग्याच्या सेंटरा भितर फर्स्ट एंड सेकंड आयिल्ले आसा। सो तांकां बरे मार्क्स पडिल्ले आसा। सो नेत्रावळीचे हायस्कूल, हांगचे टिचर्स आनी हांगची भुरग्यां हांचे भितरलो जो तालमेल आसा आनी भुरग्यांक ऑल रावंड डेवलपमेंट कशें करप हातूंत भितर टिचर्साचो हें आसता। आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट म्हणल्यार ह्या वेळचो इंडिपेंडन्स डे हाची थीम जावन आसा विकसीत भारत @2047। सो जेन्ना 100 इयर्स ऑफ इंडिपेंडन्स आमी करतली त्या वेळार आमी डेवलप नेशन जावपाच्या वाटेर आमी प्रगती करतात। सो ह्या प्रगती करता आसतना आमी इतलेंय पळोवपाक जाय की प्रत्येक जाण एक जबाबदार नागरीक आनी जबाबदार नागरीक म्हणून प्रत्येकाची जबाबदारी आसा ह्या देशा भितर विविध हातूंत आपलें योगदान दिवचें। तशेंच हांव एक इम्पॉर्टंट मॅसेज दिवपाक सोदतां की जेन्ना 78 इयर्स बॅक जेन्ना आमचे लिडर्स, आमचे नेते तांणी ह्या देशा खातीर स्वातंत्र्य दिता आसतना जेन्ना आपलें बलिदान केलें तेन्ना एक आवयन आपलो भुरग्याक गमायलो, एक भुरग्यान आपल्या बापायक गमायलो। त्या वेळेचे जे थोर नेते लिडर्स तांणी आमच्या भुरग्याचें भविश्य चिंतून स्वताचो स्वार्थ सोडून देशा खातीर प्राण दिले। सो आज तरी आमी स्वतंत्र जाल्लीं आसा। हांव इतलेंच ह्या नागरिकां कडेन मागता की ह्या स्वतंत्र भारता भितर जेन्ना आपले विचार हे मुक्त दवरचे, हांगा जेन्ना कसली चूक जाता तेन्ना प्रत्येक नागरिकान जबाबदार पेरेंट्सांनी ही चूक आसा म्हणटा ते खंयच्याच दबावाच्या हातूंत नासतना हातूंत रावचें। आनी हांगा आमचो देश सगळ्यात एक गांव हांगा जे करप्शन हें जाता ताज्या अगेन्स्ट आमी रावन आमचो गांव विकसीत करया, ह्यातूंतल्यान आमचो गोंय विकसीत करया। आनी तशेंच जर आमी करीत रावले सगळ्याच्या हातूंतल्यान जाल्यार 2047 हें आमचें विकसीत भारत मिन्स डेवलप नेशन जावपाक कमी उरचें। देव बरें करूं। पहली महिला कांग्रेस अध्यक्ष रह चुकी हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। I request fourth participant from 5th A Pragati Gaonkar to come on stage. मैं हूँ झांसी की रानी, इस धरती की बेटी हूँ और मेरे होते हुए कोई भी फिरंगी इस झांसी को हाथ नहीं लगा सकता। मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी, चाहे उसके लिए मुझे अपनी जानें क्यों ना देनी पड़े। कोणाचाच आवाज नका दादा। बॉय
Thank you.